फाल्यां 7 मार्च 2021 गोंयचे एक म्हान सुपूत आंतरराष्ट्रीय ख्यातीचे बाळंत शास्त्रतज्ञ आनी संशोधक डॉक्टर विठ्ठलराव नागेश शिरोडकर हांची 50वी पुण्यतीथ. त्या निमतान हें आसा तांचें व्यक्तिचित्रण. गोंयचे मुक्ती पयलींच्या कठीण काळांतय गोंयकारांनी आर्थीक स्थिती सारकी नासतनाय जिद्दीन आनी चिकाटेन उंचेल्या दर्जाचें शिक्षण घेवन दिग्विजय करून वेगवेगळ्या मळांचेर भारताचें नांव वयर काडून अजरवर जाल्ल्याची साबार उदाहरणां आसात. बाळंत शास्त्र विशयांत आपल्या नव्या संशोधनांतल्यान नवें ज्ञान विकसीत करून देश विदेशांतल्या हजारांनी बायलांक आवयपणाचें भाग्य प्राप्त करून दिवपी दोतोर विठ्ठलराव नागेश शिरोडकार हांचें नांव कितलें व्हडलें हें कितल्या गोंयकारांक खबर आसा. 27 एप्रील 1999 दिसा अंत्रुज म्हालांतल्या शिरोड्या गांवांत श्री कामाक्षी देवीच्या तळयेक तेंकून आशिल्ल्या गोमंतक मराठा समाजांतल्या कुटुंबांत तांचो जल्म जालो. तांच्या आवयचें नांव नागलीबाई. विठ्ठलरावाच्या भावाचें नांव वसंत. ताणें त्या काळार आंतरराष्ट्रीय हवाई पायलट म्हणून नांव जोडलां. नागलीबाई संगीताची जाणकार आशिल्ली. त्या काळार पारंपारीक आनी प्रागतीक माजनांच्या गटां मदीं निर्माण जाल्ल्या वैचारीक संघर्शाक लागून देवस्थानांत सेवा दिवपी ह्या समाजांतलीं कांय कुटुंबां मुंबय गेलीं आनी थंय नांवां रुपाक आयलीं. तातूंत नागलीबाईचोय आस्पाव आशिल्लो. ती आपल्या भुरग्यांक घेवन मुंबयंतल्या नाना चौकांत स्थायीक जाली. कश्ट करून ती वयर सरली. मुंबयच्यान ती गोंयां येताली तेन्ना जुवारी न्हंयतल्यान रासय धक्यावेल्यान व्हड्यान बसून शिरोडे तारीर आयले उपरांत नागलीबाईक माचुलांत बसोवन खंय घरा हाडटाली. अशें आसलें तरी त्या काळावेल्या विकृत सरंजामशाही लोकांनी उंचेले आनी सकयले अशा प्रश्नावयल्यान तांकां उणाक लेखपांत धन्यताय मानली. पूण विठ्ठलरावांनी मेळयल्ल्या उच्च शिक्षणाच्या बळार ही परिस्थिती पुरायपणान बदलून उडयली. त्या काळावेली महाराष्ट्रांतली नामनेची मराठी लेखिका आनी अभिनेत्री स्नेहप्रभा प्रधान ही विठ्ठलरावांची मैत्रीण. ताणी आपल्या स्नेहांकीत ह्या आपल्या पुस्तकांत बरयलां, ज्या समाजाने आज त्यांच्या घरच्या पायऱ्या झिजवल्या त्या समाजाच्या उंबरठ्याशी उघडपणे उभे राहणे त्याला एकेकाळी वर्ज्य होते. ह्या एकाच वाक्यान भुरग्यापणांत विठ्ठलरावांक जातीच्या प्रश्नावेल्यान कितले त्रास जाले आसतले हें सहज लक्षांत येवं येता. आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे प्रसूतीशास्त्र तज्ञ म्हणून नामनेक पाविल्ल्या विठ्ठलरावांक मात त्या समाजा विशीं कसलीच कोडसाण मनात बाळगिली ना. काळ बदलता तसो सगळेच म्हळ्यार उच्चवर्णीय समाजांतूय वैचारीक परिवर्तन घडून येतालें. तांच्यातय परिवर्तनवादी आनी आधुनीक विचारांचे लोक आशिल्ले हें विठ्ठलरावांक खबर आशिल्लें. देखूनच तांणी आपणाक उणें लेखप्याचो केन्नाच द्वेश बाळगिलो ना हें तांच्या जीवन पद्दती वयल्यान स्पश्ट जाता. जिद्द, चिकाटी, बुद्धिमत्ता आनी उच्च शिक्षण हांचो संगम जावन विधी लिखिताची साथ मेळ्ळी जाल्यार कसलो चमत्कार घडूं येता हें दाखोवपी कितलींशींच उदाहरणां आसात. तांतलेंच हें एक उदाहरण. असल्या व्यक्तिमत्वांचो स्फूर्त दिणो जीवन प्रवास आमचे नवे पिळगेक कळपाकूच जाय. 1923 वर्सा विठ्ठलराव मुंबयच्या ग्रँड कॉलेजींतल्यान MBBS जाले. 1927 वर्सा तांणी बाळंत शास्त्र विशयांत MD केली. इंग्लंडाक वचून 1931 वर्सा ते FRCS जाले. आपल्या मायभुंयेच्या प्रेमाक लागून ते थंयचेच जावन रावले ना. ते भारतांत आयले. हांगा रावूनच तांणी संवसारा खातीर योगदान दिलें. असल्या व्यक्तिमत्वांचो म्हाका सदांच आदर आनी अभिमान. 1935 वर्सा मुंबयंतल्या JJ ग्रुप हॉस्पिटलाचे सांखळ खातीर मानद प्रसूतीशास्त्र विज्ञान तज्ञ म्हणून तांची नेमणूक जाली आनी थंयच्यानूच ह्या शास्त्रज्ञाच्या नव्या नव्या प्रयोगाक आरंभ करून संवसारांत मान्यताय मेळोवन भारताचें नांव व्हडलें केलें. बाळंत शास्त्राचेर व्याख्यानां दिवपाक, आपल्या नव्या ऑपरेशन पद्दतीचें प्रदर्शन करपाक आनी उपचार करपाक तांणी जगाच्या कोनशान कोनसो प्रवास केलो.
1951 वर्सा जगांतल्या नामनेच्या प्रसूतीशास्त्र तज्ञ डॉक्टरांची पारिसाक एक व्हडली परिशद जाल्ली. भारताचे प्रतिनिधी म्हणून तांणी ही परिशद गाजयली. गर्भाशयाक घटसाण ना ह्या कारणा खातीर संवसारांतले खंयचेच बायल मनशेचेर पोटचें वगडावपाचो प्रसंग येवचो न्हय अशें ताणें जाहीर सांगलें. तेन्ना संवसारांतले नामनेचे प्रसूतीशास्त्र तज्ञांचे दोळे तांचे विद्वत्तेचेर थिरावले. आमचे खातीर केदो व्हडलो अभिमान. ह्या मळाचेर संशोधन करून तयार केल्लें तंत्रज्ञान तांणी जगा मुखार दवरलें. संवसारान तें मानून घेतलें आनी शिरोडकार सर्कलेज ह्या नांवान तें फुडें व्हेलें. आयजूय प्रसूतीशास्त्र विशयाचो अभ्यास करप्यांक तें संवकळेचें आसा. वैजकी शास्त्रांत तें म्हत्वाचें मानतात. परतून परतून जावपी गर्भपाताचेर उपाय करपा खातीर शिरोडकार स्टिच हें ऑपरेशन, फॅलोपियन ट्यूब म्हळ्यार अंड नळयेचें ऑपरेशन, म्हजी नवी शस्त्रक्रिया, वजायनल हूड ऑपरेशन फॉर टेम्पररी स्टरलायझेशन ही सगळीं ऑपरेशनाक संवसारीक मान्यताय प्राप्त जाली. पारिसाक जाल्ले परिशदेंत दोतोरांनी सगळीं आपली प्रात्यक्षिकां फिल्माच्या माध्यमांतल्यान दाखयिल्लीं. प्रसूतीशास्त्र विज्ञान मळावयली ही नवी क्रांती आशिल्ली. प्रसूतीशास्त्राच्या मळार तांचे 30 परस चड शोध आसात. वाडटे भारतीय लोकसंख्येचें प्रमाण उणें करून सुखी घराबो सुखी जीवन ही संकल्पना फुडें व्हरपा खातीर त्या काळार भारत सरकारान राबयिल्ल्या कुटुंब नियोजन येवजणेचे डॉक्टर शिरोडकाराक जनकच म्हणूंक जाय. संतती नियमनाच्या मळारय संशोधन करून उपाय सोदून काडपाच्या कामांतय तांचें खूब व्हडलें योगदान आसा. 1960 वर्सा डॉक्टर शिरोडकार हांचो कंट्रिब्युशन टू ऑब्स्टेट्रिक्स अँड गायनेकॉलॉजी हो ग्रंथूय इंग्लंडाक उजवाडा हाडलो. ह्या ग्रंथाक संवसारभर मान्यता मेळ्ळी. संवसारांतल्या कितल्याशाच ह्या विशयावेल्या नेमाळ्यांनी तांचें लिखाण प्रकाशीत जालां. इंग्लंडाक आसतना तांचो थंयच्या वैजकी मळावेले नामनेचे संशोधक शास्त्रज्ञ प्रोफेसर डॉक्टर चॅसर, व्हिक्टर लेक, J.D. मुर्डोक अशा नामनेच्या तज्ञां कडेन लागींचो संबंद आशिल्लो. बाळंतशास्त्राच्या संशोधनात विठ्ठलरावांचें मत ते प्रमाण मानताले. 1961 वर्सा कलकत्ता शारांत जाल्ल्या 11व्या प्रसूतीशास्त्र संशोधन परिशदेच्या अध्यक्षपदाचो जाल्यार 1962 वर्सा आशियाई महासंघाचे वतीन ह्याच शारांत जाल्ल्या दुसरे परिशदेचे ते अध्यक्ष आशिल्ले. वैजकी मळावेल्या तांच्या योगदानाची दखल घेवन 1960 वर्सा भारत सरकारान तांकां पद्मश्री आनी उपरांत 1971 वर्सा पद्मविभूषण किताब भेटोवन तांचो भोवमान केलो. ताच्या 2 म्हयन्या उपरांत म्हळ्यार 7 मार्च 1971 वर्सा गोंयच्या ह्या भुंयपुतान बॉम्बे हॉस्पिटलांत निमणो श्वास घेतलो. वॉर्डन रोडावेले एका आलिशात ब्लॉकांत ते रावताले. गोवालिया टँकार आशिल्ल्या स्वताच्या हॉस्पिटलांत ते वेवसाय करताले. पुण्यांतय तांचो बंगलो आशिल्लो. जात पात धर्म हांचो कसलोच विचार करिनासतना तांणी गोंयकारांक सदांच आदार केला. तांचें काळीज कितलें संवेदनशील आशिल्लें हें कळपा खातीर एकूच उदाहरण सांगता. शिरोडेचे सुपूत आनी नामनेचे दोतोर सर्गेस्त सकाराम बाब गुडे हें त्या काळावेलें आदराचें व्यक्तिमत्व, प्रागतीक विचारसरणीचें. तांच्याच समाजांतच न्हय जाल्यार गोंयच्या सगळ्याच समाजां मदीं तांकां मान आशिल्लो. 1907 वर्सा जल्मल्ले सकाराम बाब दोतोरकेचें शिक्षण पूर्ण केले उपरांत तांकां मुंबय अनुभव घेवपाक धाडचो अशें बापायक दिसलें. तांच्या बापायक गोदेबाब म्हणून वळखताली. ताणें ते काळावेले थळावे वेपारी सर्गेस्त रामचंद शिरोडकार हांकां विठ्ठल बाबाक सांगून मुंबय वेवस्था जाता जाल्यार पळय अशी विनंती केल्ली. विठ्ठल रामाक आपले गांवचो मनीस दोतोर जाला हाची खूब खोस भोगली आनी तांणी गोकुळदास तेजपाल ह्या सरकारी भौशीक हॉस्पिटलांत डॉक्टर गुडेक प्रत्यक्ष अणभव घेवपाची संद दिली. दोतोर गुडे हे हुशार आनी नम्र व्यक्तिमत्व. तांणी सुमार 3 वर्सां डॉक्टर विठ्ठलरावा कडल्यान प्रसूतीशास्त्रय शिकून घेतलें. शिरोड्या विठ्ठलरावांचें मूळ घरकान्न कमलाबाय तांचे सुचोवणे वेल्यान बांदिल्लें
पणजे आल्तिनारूय एक घर आसा. दोतोरांचो पूत मनोहर आनी धूव नितू. मनोहरानय अमेरिकेक शिक्षण घेतलां. तेय संशोधक. तांची घरकान्न गोंयच्याच वेलिंगकार घराण्यांतली, पूण मुंबयत स्थायीक जाल्ली. विठ्ठलरावाचो गोंयचेर आनी चड करून शिरोड्याच्या लोकांचेर खुबूच मोग आशिल्लो. डॉक्टर गुडे तांकां आपलो गुरू मानताले. डॉक्टर सकाराम गोडे गौरव ग्रंथांत आस्पाविल्ल्या समाज सुदारक मुरारी का शिरोडकार हांच्या लेखांत हाची नोंद आसा. विठ्ठलरावाक समाज कार्याची आवड आशिल्ली. मुंबईतल्या गोमंतक मराठा समाजाचे ते विश्वस्तूय म्हणून तांणी काम केलां. त्या काळावेले प्रागतीक विचारवंत व्यंकटेशराव सरदेसाय, वि. स. सुंगटणकार, नारायणराव कारवारकार मराठे हांणी फुडारकार घेवन 14 जानेवारी 1963 दिसा पणजेच्या वास्को द गामा सभाघरांत वैकुंठवासी वैकुंठराव धेंपो हांचे येजमानके खाला दोतोराचो व्हडलो सत्कार सुवाळोय घडोवन हाडिल्लो. मनशाचे विद्वत्ते मुखार जात धर्म पंथ ह्या किरकोळ गजालीक मात्तूय सुवात आसना हें हातल्यान स्पश्ट जाता. त्या काळार व्यासपीठाची भास मराठी आसताली. म्हणटकच चडशे जाणांनी सत्कार सुवाळ्यांत मराठीतूच उलोवपाक केली. पूण पुराय जीण मुंबयत सारिल्ले आंतरराष्ट्रीय किर्तीचे बाळंत शास्त्रज्ञ विठ्ठलराव जेन्ना सत्काराक जाप दिवपाक उबे रावले तेन्ना तांणी आपली मायभास कोंकणींतल्यान उलोवप केलें आनी सगळ्यांकूच थक्को दिलो. हाची नोंद राजाराम पैंगीणकारांच्या मी कोण ह्या पुस्तकांत आनी नारायणरावांनी आपल्या दस्तऐवजांत करून दवरल्या. विठ्ठलरावाक गोंयचे भुंयेचोच न्हय जाल्यार तांकां भाशेचोय मोग आशिल्लो. मनशाची काळजां जिखपाक भाशे सारकें दुसरें प्रभावी माध्यम ना. तांचे कडेन वतल्या गरीब पेशंटा कडल्यान दोतोर पयशेय घेनाशिल्ले, पूण ह्या म्हान गोंयकार पुताची गोंयान फावो तशी दखल घेतिल्ल्याचें दिसलें ना. गोंयच्या खंयच्या तरी व्हडल्या वैजकी प्रकल्पाक वा येवजणेक ह्या भुंयपुताचें नांव आसपाचें. तशें केल्लें जाल्यार नवे पिळगेक ह्या म्हान मनशाच्या कर्तृत्वाची वळख जावपाची. विदेशांत तसली रीत आसा. आमी ते बाबतींत मातशे फाटीं. ते कितले संवेदनशील हें समजून घेतले जाल्यार स्नेहांकीत पुस्तकाची पानां मुजरच चाळून पळोवचीं. दोतोर कशे तरेन शस्त्रक्रिया करताले तें ती प्रत्यक्ष हजर रावन पळयताली. तांची उश्णी उतरां घेवन बरोवचें जाल्यार एखाद्रो मीत चित्रकार ब्रश घेवन चित्रां काडटा तशेंच ते शस्त्रक्रिया करताले. वेवसायान दोतोर आसले तरी ते एक बरे वायोलीन वादकूय. ह्या वाद्याक ते सामकेच पिशे. व्हिएतनामांतले एके बायलेक ताणें केल्ल्या उपचारांतल्यान आवय जावपाचें भाग्य प्राप्त जालें. ती खूब खोशी जाली. तिणें तांकां म्हळें, तुमकां जाय तें माग. दोतोरान कितें मागचें? आपणाक एक बरेंशें वायोलीन दी अशें तांणी म्हळें. ते बायलेन उमेदीन सुमार 3000 रुपया मोलाचें तांकां तेन्ना वायोलीन घेवन दिलें. दोतोराक खुबूच उमेद जाली. वेगळ्या वेगळ्या मळांचेर नामनेक पाविल्ल्यो देश विदेशांतल्यो बायलो तांच्यो पेशंट. त्या काळावेली नामनेची इटालियन अभिनेत्री सोफिया लॉरेनय तांची पेशंट आशिल्ली. खरें म्हळ्यार अशा म्हान गोंयकार सुपुतांच्या कर्तृत्वाची माहिती दिवपी धडे वा व्यक्तिचित्रणां गोंयच्या पाठ्यपुस्तकांत आसपावपाची गरज आसा. असली व्यक्तिमत्वां एका ठरावीक समाजाची उरना, ती संवसारव्यापी आसतात अशें म्हजें मत. ती हयात नासली तरी तांच्या जिवन कार्याचो गौरव जायत रावंक जाय नवे पिळगेक प्रेरणा म्हणून.